मंगळारा सांकवाळे सांज जुजे वाजाचे फेस्त भाविकांनी भावार्थान आणि शांततायेन मनयले। सुमार लाखभर लोक फेस्ता निमतान त्या पवित्र सुवातेर जमिल्लो। सांज जुजे वाज हो गोंयचो सांत आसा। ताचे बेसांव सगळ्यांचेर आसचें। गोंयचो धार्मीक एकवट सद्दां काळ उरचो म्हण ह्या वेळार फेस्ताक आयिल्ल्या मानेस्तांनी म्हळें। RDXGOA खातीर सांकवाळेच्यान प्रसाद नायक। आमकां उणेंच 1 लाख लोक हांगासर हाजीर जालो आनी आमच्या मिसाचे भेटींनी लोकांन वांटो घेतलो। ही आमकां दाखयता की लोकांक ह्या फेस्ताचो हुस्को आसा, लोकांक ह्या भाग्यवंताचो मोग आसा आनी लोकांक ह्या जाग्याचोय मोग आसा। खेरीत भाशेन ह्या भाग्यवंता सवें आनी ह्या जाग्या सवें हुस्को धरून हो 1 लाख लोक हांगासर जमा जाला। तर सदांच अशें जावचें, हें आमचें देवस्थान वाडचें आनी आमच्या लोकांच्या काळजांत ह्या भाग्यवंताचो मोग वाडत वेचो म्हूण आमचो हुस्को। पयलीं सुवातेर सगळ्या म्हज्या गोंयकार भाव भयणांक हांव सांत जोजफ वाज फेस्ताची परबीं दिता आनी हांव मागतां आमच्या भाग्यवंता लागीं सगळे आमकां गोंयकारांक सांबाळ राख एकवटान दवर। सगळे आमचे वेगळोचार विसरून कोडेक धरून गोंयकार एका मनाचे एका काळजाचे सगळे धर्माचे पासून आमचो वेगळोचार विसरून कोडेक धरून एकठांय येवपाचे आनी सगळ्यांच्या मनाचेर आमच्या भाग्यवंत सांत जुजेन उजवाड घातल्या पुरो म्हूण हांव आयच्या दिसा खेरीतपणी मागलां। आयज आमचो गोंयचो पात्रोन सांत जुजे वाज जो जावन आसा पयलो एक गोंयकार जाका सांताचो मान फावो जालो, ताचे फेस्त हांगा सांकवाडे आदले इगोर्जे लागीं जे इगोर्जेंत ताणें आपलीच भेट भेटयली सायबीण मायक 5 तारखेर ऑगस्टाचे 1677 वर्साक। तर हो जागो सांत जुजे वाजाचो, जे जाग्यार सांत जुजे वाजान सायबिणीक भेट भेटून हांगा तावन सुरू केली ही जर्नी ताणें वचपाक श्रीलंकेत। आनी थंय सायबिणीच्या मजतीन ताणें व्हडल्यो व्हडल्यो मिलाग्री केल्यो आनी श्रीलंकेच्या लोकांचो कॅथलीक भावार्थ राखलो आनी तो जावन आसा एक सायन ऑफ कम्युनल हार्मनी। कित्याक ताणें थंय श्रीलंकेंत बुद्धिस्ट लोकां मदें बुद्धिस्ट राजा मदें बरो संबंद कॅथलीक लोकांचो राखलो सांबाळलो। सो सेंट जोजफ वाज एक जावन आसा ए सायन ऑफ कम्युनल हार्मनी। सो ताचे भशेन ह्या जाग्यार आमची गोंयकारांची कम्युनल हार्मनी आसची। आमचो गोंयचो सांत आनी देखून आमकां आमचे सगळे लोक मानतात आनी कुशलकायेन मिसाक पासून आयले फेस्तां दिसाक नव्याना कितले लोक आयिल्ले आनी म्हजें एक मागणें की आमची गोंय आशिल्ली तशें दवरपाचें आनी शांतीकाय सगळ्यांक पावपाचें। कित्याक आयज कितें चलत तें आमचें बरें न्ही, कित्याक आमगे गोंय काबार जातलें अशें करून। आनी हे जाग्यार हांव आहा थिंगा हांव एक मागणी म्हजी आसा, म्हजे विशीज आसा। हॅपी फिस्ट म्हणटात सद्दां, बट वीथ द हॅपी फिस्ट आमचे विशीज आसपाक जाय बरें करपाक, आमचें गोंय साल्वार जावपाक। हांगा सांकवाळच्याकारांक आनी सगळ्यांक हॅपी फिस्ट म्हणटा, कित्याक आयज बरी खुशालकायेची दीस आयज जायत फेस्ताक जायतो लोक जालो। तेच भाशेन आयज फेस्ताच्या दिसाक सगळ्यांनी एकवटान रावन आयज एक युनिटी कमिटी कशी दाखयली आनी बरें फेस्त सेलिब्रेट करपाक आमकां कसले प्रॉब्लेम नासतना फेस्त सेलिब्रेट केलें। सांत जुजे वाज हाचें फेस्त आनी आमच्या सांकवाळच्या भावा भयणांक तशें आमच्या गोंयच्या सगळ्या भावा भयणांक हांव फेस्ताची परबीं दितां। आनीक खरेंच आयज हांगासर आमी पळयता कितलो लोक हांगासर फेस्ताक आयिल्लो आसा, इतलो मोग जे वाज आमचो गोंयचो आमचो एक सांत जाल्लो आसा आनी आमकां एक बरी उमेद आसा, कित्याक आमचो गोंयचो एक सांत जावन आमचें गोंयचें नांव इतलें वयर दवरलेलें आसा। हांव आमच्या सांकवाळच्या जे लोकांच्या आमच्या कोर्तारी कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांच्या आदाराचेर हांव एक सांगूंक सोदतां की हांगासर 9 दीस इतलें जे नोयना जाली आनी आयज तेचें फेस्त जाता। इतलो लोक येयलो, आतां फादरान सांगलां इतलो लोक येयलो, विजीट केलें, कित्याक इतलो आमचो एक गोंयचो
हो सांज जावन आसा सांज जुजेवाज हांगा पांय पडपाक हांगासर येयलेले आसा आनीक हांव सगल्यांक हांव सरमता आमचे गोंयचो लोक हांगा मान दिता आनी सदांच ताका मान दितले आनी आमचे शांतीपणान हांव हांगासर जे सांकवाडेचे आमचे गोंयचेच जावं हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम सगळे हांगासर सांज देवाजाक पांय पडपाक येता हांव सगल्यांक आमच्या सांज देवाजान ताका आशिर्वाद दिवचो म्हणून हो जागो पवित्र आनी हाचेर आशिर्वाद आसता सांज जुजे वाजाचो आनी जे कोणाक कितें तरी गडबड करूंक सोदता फूट घालपाक सोदता तेंचे कडेन उपकार मागता आमी सगळे गोंयकार क्रिस्तांव हिंदू मुस्लीम आमी सगळे एक रावन हे आमचें गोंय सांबाळया धर्माच्या नांवान आमी फूट घालचें न्हू आनी सगळ्यांक हांव आयच्या दिसाची सांज जुजे वाजाची फेस्ताची पोरबी आवडटा Eddie Baba is a parishioner. आमी चोयलां there were some issues. पूण आमदार हिंगा डेली येतालो आनी just try to convince them to maintain peace. So on that you want to say something? See, all this has happened. If the government has supported us, I think the main credit should go to our MLA of Konkani, Sri Antonio Vaz. He is the one who used to run helter-skelter around here and there. And then he is the one who prevailed upon the CM and prevailed upon all the other concerned government officials. And he has a very major role here to play to ensure that there is peace and harmony